ऑफलाईन ऑफलाईन नमस्कार. आयच्या या पत्रकार परिषदेक तुमकां सगळ्यांक येवकार. हांव ॲडव्होकेट सुरेश तिळवे आनी म्हाजे बरोबर आसा संदेश तेळेकर आनी वेन्झी विएगस. आयची पत्रकार परिशद घेवपाचे फाटले कारण म्हटल्यार जे NCZMN डिसिजन पोर्ट लिमिटाचेर जे दिलां तें आमकां आम आदमी पार्टी म्हणून मात्तूय मान्य ना. आमी गोंयकारां खातीर सांबाळून दवरपा खातीर जे घातक असे प्रकल्प गोंयान BJP सरकारान हाडलेले ताचो सदांच विरोध केला. आनी CZMP प्लॅनाच्या बाबतीन जितले मिटिंग्यो जाल्यो, पब्लिक हियरिंग जाली, थंय वचून आमी आमचे जे मुद्दे आसा, जे गोंय सांबाळपा खातीर मुद्दे आसा ते थंय सादर केल्या. आम आदमी पक्ष सदांच गोंया फाटल्यान आनी गोंयकारां फाटल्यान आसतलो. आमकां खबर आसा की 2-3 दीस जाले वो NCZMA चो बोवाळ चालू आसा, पूण आमी मुद्दाम रावल्ले की BJP आनी प्रमोद सावंत बाब हाचेर कितें रिएक्शन दिता काय म्हणून पळोवपाक. अजून पर्यंत तांचे ह्या गजालींचेर कांयच रिएक्शन येवना आनी हेच प्रूव करता की हे ह्या डिसिजनान शामील आसा आनी हेंकां गोंयाचे आनी गोंयकारांचे मात्तूय पडिल्ले ना. आम आदमी पक्ष गोंयकारां फाटल्यान सदांच आसा आनी जे घातक प्रकल्प गोंयान BJP सरकार हाडपाक सोदता ताचो सदांच विरोध आम आदमी पक्ष हो करतलो. हाचे मुखार हांव मागतां संदेश बाबा कडेन की तांणी फुडें उलोवचें. NCZMA चे जे डिसिजन जालें त्या डिसिजना नंतर एक गोष्ट क्लियर जाली. आता MPTक जे मेजर पोर्ट ऑथॉरिटी म्हणून जी एक ऑथॉरिटी मेळ्ळी, जो स्टेटस मेळ्ळा, ताचो स्टेटसाचो गोंयच्या लोकांचेर आनी गोंयचेर कितें परिणाम जातलो हे समजून घेवपाक जाय. ह्या स्टेटसा नंतर MPT गेट्स एक एक्सटेन्सिव्ह पावर मेळटा. जितली आमची भांगराळे जे कोस्टल लायन आसा, जी बीचीस आसा, त्या बीचीसाचेर पावर मेळ्ळो, ताचेर ऑथॉरिटी मेळ्ळी MPT. आनी हाच्यामुळे जो गोंयकार भाव जाचे दैनंदिन जे जीवन आसा ह्या दर्या देगेर जे वसलेले आसा, त्या दर्या देगे वयल्यान ताचे जे डेलीचे कामकाज चलता ते तातूंत व्यत्यय येतलो, तातूंत इंटरफियरन्स जातले, तातूंत ते करपाक ताका मेळचें ना. जे एश्युरन्सीस हाचे पयलीं आमचे एनवायरमेंट मिनिस्टर निलेश काब्राल गोंयचो जो आशिल्लो ताणें दिले, म्हाका दिसता तो आनीक जुमलाच जावन गेले. ताणें सदांच हे CZMPचो जो इश्यू आशिल्लो, जेन्ना गोंयकार कितलेशे NGO, कितलेशे नेचरा खातीर झगडपी लोक जेन्ना मुखार येवन सांगताले, तेन्ना तो सदांच सांगतालो की गोंयचो इंट्रस्ट आमी केन्नाच लूज जावपाक दिवपाना. पण म्हाका दिसता ते वचन, तो जो तेजो एश्युरन्स आशिल्ले, ते आज एक जुमला जावन गेला. आनी खंय तरी गोंयकाराक गोंयच्या जमनी कडल्यान पयस करपाचो प्रयत्न, कित्याक दर्यावेळ हाच्या शिवाय गोंयकाराक जीवन जगप म्हाका दिसता हो विचार सुद्दां केन्ना सहन जावचो ना. आनी म्हाका दिसता ही BJP तेच करपाक उठला. पण आम आदमी पार्टीचो स्टँड सदांच क्लियर आसा. CZMP जावं त्या CZMP प्लॅनाचेर आदारून जो व्हडलो घाट हांच्यांनी रचला कोल डेस्टिनेशन करपाचो गोंयांत, तें जावपाक आम आदमी पार्टी आनी गोंयचो लोक केन्नाच दिवचे ना. आतां वेन्झी बाबा कडेन ताणें फुडें उलोवप करचें. आज हो जो BJP सरकार आल्लो गोंयांत आनी BJP सरकारा गेले जे सो कॉल्ड आमदार आशिल्ले आनी तांचे एसोसिएट्स जे आसले, तेम आज कित करपा जाय आसलें, तेमी आज गोंयकारां बारा उबो रावपाक
आज एक प्रायव्हेट मेंबर बिल घडून हाडपाक आशिल्लें असेंब्लीन की लोकां बरा रावपाक, कित्याक लोकांक आज गोंयांत कोळसो नाका. लोकांक आज गोंयांत कोळसो या गोंय एक कोळशाचें हब हे केल्लें नाका. आम आदमी पार्टीचे आज आमदार अजूनच निवडून येयल्ले ना, पूण आमी जेन्ना 10 तारखेर सगळे निवडून येतले तेन्ना असेंब्लींत आमी प्रायव्हेट मेंबर बिल घालतले. आमी प्रायव्हेट मेंबर बिल घालतले की एमपीटीन जितलो कोळसो आज स्टोरेजांत आसा, all that coal has to be removed. MPT should be clear. Marmagua should be clear of coal. Goa should not hold any coal at MPT. आता हे म्हणले म्हणटकच गोवा should be replaced with business. म्हणजे बोट्यो ज्यो येवच्यो आसात कोल घेवन येतल्यो त्यो आमी बंद करपाक जाय आनी त्यो बंद करून गोवा should be promoted as a pharmaceutical hub. So we have to replace coal business to pharma business. Existing infrastructure जे create केल्ले आसा for coal to be replaced with pharma, which means we are going to protest against coal, remove coal out of Marmagua and bring in more containers, more pharma industry and Marmagua to be made and Goa to be made as a pharma hub. This is our vision आणि हे करपाक आमी मुखार सरतले. So if it is business viable, कोळसो काढून काबार करपाचो गोंयचोन आणि गोंया टू बी कन्वर्टेड टू अ फार्मा हब. सो जो जितलो इन्फ्रास्ट्रक्चर पैसो जो आज कोळसो डेव्हलप करून म्हूण घातलो हा तो वेस्टान वचपाना, पूण कोळसो भायर वयतलो आणि रिप्लेस टू फार्मा हब. आणि हे करपाक इंटेन्शन कोणाचेच ना. हे इंटेन्शन फकत आम आदमी पार्टीक आसा आणि हे आम आदमी पार्टी गेले इंटेन्शन गोंयकारांक दिसती पडटले. 10 तारखेर रिझल्ट आउट येतलो. रिझल्ट आज येतलो म्हणटकच गोंयकारांनी जो फुल मॅन्डेट आम आदमी पार्टीक दितलो आणि आम आदमी पार्टीचो सरकार जेन्ना घडून हाडटले तेन्ना आम आदमी पार्टीचो सरकार एज अ स्टेट गव्हर्नमेंट विल गो अँड शॅल प्लेस एन इंटरव्हेन्शन. आम आदमी पार्टीचो सरकार विल प्लेस एन इंटरव्हेन्शन विथ द सेंट्रल एन्व्हायरमेंट मिनिस्ट्री and this can be done only by the Aam Aadmi Party. We will place an intervention with the Central Environment Ministry as a state representation. आणि हे केले जाल्यारूच आज म्हाका दिसता हो सगळो एन्व्हायरमेंटल डिस्ट्रक्शन जो आहा तो बंद जातलो आणि गोंया साल्वार करून जातले as well as Goan economy will be protected. We will replace coal hub to pharma hub. गोंयचो विजन जो आसतलो मुखार कोल हब टू फार्मा हब हो करपाचो विजन म्हाका दिसता आम आदमी पार्टी कडेन आहा and nobody else will able to do this. So we strongly oppose and condemn this act what is being done. The NCSCM should take back and make a revision and come back and make sure that the port limits is taken out, and only if they do this, then only the entire coast will remain under the control of locals and local governing authorities and under the state government. And in further, we need to ensure that Goa becomes not a coal hub anymore and is changed to a pharma hub. Thank you. किती प्रश्न असतात? तुम्ही कोर्टाला अप्रोच करता. तेच वेंजी बाबान सांगले न्ही की इंटरव्हेन्शन पिटिशन एज अ स्टेट म्हणून आम्ही फाईल करतले म्हणून. जर फाल्यां याचो गव्हर्नमेंट येऊन आम आदमीचो जाल्यार कितें आम्ही कॉन्फिडंट आसा ह्या फावट आमी सरकार घडयता म्हणून. जर येवना हे 10 तारखेच्या उपरांत आमी मागीर डिस्कस करूया. पूण हो इश्यू हो आसतलो थंयसर पेंडिंग. पळय आमचे सरकार नाशिल्लें, आमचो एकूय आमदार नाशिल्लो तेन्ना आमी सरकाराक ह्या बाबतीन जागेत आशिल्ले आणि जर फाल्यां सरकार येवना जाल्यार सुद्दां आमी गोंया खातीर वावुरतले आणि हेजो विरोध करतले. सरकाराक जो पर्यंत जाग येना तो पर्यंत तांकां तांचेर बडी मारीत रावतले. Vandibab, a few days back, Churchill had took the press conference regarding saying that there is fear in the EVM machines.
So do you think that the paper which ballot paper should be counted? कितें दिसता तुका? इन दीस प्रेस ताणें सांगल्या की सगळे कॅन्डिडेटान मुखार येवन म्हाका सदां ताणें म्हणला की व्हीव्हीपॅटार इट हॅज टू बी चॅक्ड. सो इफ आय एम रायट ईच कॅन्डिडेट इज अलाउड टू रिक्वेस्ट फॉर 3 booths इफ आय एम करेक्ट. सो आमी 5 कॅन्डिडेट आहा बाणाले. 5य जर एकठांय जाले 3 बूथ मागले जाल्यार 15 बूथ आमचे अशेच इस्पेक्ट जातले. सो मागया, वी आर रेडी फॉर इट. हांव 3 मागता, चर्चिला 3 मार्क दिया, डेजमोना 3 मार्क दिया, मागीर बीजेपी कॅन्डिडेट आहा ताका 3 मार्क दिया आनी काँग्रेसाक 3 मार्क दिया. अशेंच करून सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जितले कॅन्डिडेट आहा 2 या 3 वॉट एवर इज द अलॉटेड, आस्क ईच पार्टी रिप्रेझेंटेशन आस्क फॉर 3 booths टू बी इन्स्पेक्टेड. ऑलमोस्ट यू आर क्लोज टू 30% of the booths will be covered. I think this is the best way. Let's do it. So you are supporting to this Supporting what? EVM VVPAT to be checked. I will not answer on Churchill's knowledge on EVMs and his claims on that. I can only tell you that there is an approach to handle these things to clear your doubts. Because if he had doubts on EVMs and this, then 2017 elections also same were used. तो जिखलो तो ईव्हीएम सेटिंग करून जिखलो आसतलो पयलो, ताका लागून ताका आतां बिहार पयलो ताका सेटिंग करपाक मेळना. सो मे बी दॅट इज द रिजन. बट द आउटपुट इज इफ यू ऑल वॉन्ट टू डू इट, लेट्स आस्क फॉर 3 this and then we will go ahead. And this is a message to all the candidates across Goa. 3 तुमकां हक आहा मागपाक या 2 आहा हक मागपाक. I'm not sure whether it is 2 or 3, but whatever is the right demand for that, and I think 30% of our booths can be this. So all parties have to request that, and then we'll take it from there. The allegation that he has made some these things in the EVM. I think I have cleared the EVM part of it. We want to keep this press purely for CZNP. Elections are over, the results are on the 10th. The legal process is you have to demand for 2 or 3 as a party, and I think we all can demand for it. And if 30% of this is correct, then I think we have to go with it. Yesterday that defamation, this Congress, what do you like to say about that thing? That our party convener will be answering.